तुम्ही पडत आहात गोन म्युझिक व्हायब्रंट. काइंडली लाईक, शेअर अँड सबस्क्राईब माय चॅनल. फॉर फर्दर अपडेट्स डोंट फॉरगेट टू हिट द बेल आयकॉन. आमचो गोरेंच काकलूच सार, जेजू तुजे नाव सोदांच ओड जावं. आलेलुया प्रेज द लॉर्ड, ये उतरांनी जेजूक वाकांटा. आवाजान ताच्या मधुरता ऐकोतेलाची एखाद्या मनशाची तान आणि बोक निवोपी. वन कॅन इजिली फील द पेन, द फीलिंग इन हिज सॉंग्स. आपलो श्वास पवित्रत मन दिवून परत येतलो सांगून बाबा शिंगेलो. खुंयच्या एक कांतारात ताणें हात लायल्यार त्या कांताराचे नक्षत्र बदलपी दोर एका मनशाच्या खालजा मनांत रिगलोलो, जाका म्हणटा द मॅन विथ अ गोल्डन व्हॉइस, बांगराळ्या तळ्याचो बाब मेनिनो मारियो. वेळ पावलो जेजूक उबाचो मोळबार. एव्हरेस्टो मेनिनो मारियानो दा सिल्वा, जाका लोक मोगान उलो कोत्ता म्हणून मेनिन मारियो. जल्मलो ओतुम्राचे 26 वेर 1967 वर्सा. ताची सेवा करू जल्माचो गांव खोलवा. किडे पासून पडलेल्याचे 5 बावणा मध्ये पयलो आमचो बाब मेनिन मारियो. 9व्या भुरग्यांक कोंकणी पालकार हाडपी आणि कोंकणी भाषेचो मोग तांच्या काळजा मनान रिगोवपी आमचो बाब मेनिन मारियो. जल्मांचो गांव कोलवा. थंयसरूच जल्मला. ओके. आणि जर थिंगासरूच तुवें तुजें भुरगेपण चडशें सारलां. भुरगेपण म्हळ्यार न्हू एक उमेदी आलो. सगळे भुरगे आमगे वाड्याक तियात्र जाताले. ल्हान ल्हान भुरगे खेळटाले, इस्कुलाक वयताले. ल्हान ल्हान भुरगे तियात्रूय करताले. दिसभर खेळटाले. आपोआपसां रावपा पडटालें ग्रावंडार. मांय पांय तीं सोदूं येतालीं खूंय पावल्या. येसो आमगे भुरगेपण. पूण आतां भुरग्यां तें दिसतीपणां चेंज जालां. फकत मोबायल ग्रावंड म्हळ्यार मोबायल. आमी सगळीं 5 जाण. हय, हांव व्हडलो. म्हज्या फाटल्यान भयण, भयण, भाव, भयण. तूं खंय शिकलो? कोलवा इन्फंट जिजस हायस्कुला. हांव पयलो ल्हानू आसतासून तियात्र नाचतालो. इवन म्हज्यान म्हणून आतां इस्कला घाश न्हू पयलो आमी ल्हान भुरग्यां तियात्र कोताले. आनी ते कोण तियात्र कोताय ते म्हाका घातालेच. मागीर इस्कला पावलो. इस्कला ते कॉन्सर्ट कोताय तितू हांव जॉयन जालो. मागीर सिंगींग पिरियड म्हूण आसतालो. भुरगीं बोवाड मारतालीं जेन्ना एक कांतार म्हणून पाहा थिंग दोन मूड आनी मूड अशें करून. सो थिंगा वन एक प्ले बा करपा टिचर ते जबाबदारी म्हजे सोडटाले. सो हांव ते वन एक प्ले बा बरयतालो. म्हाका सांग हांव ते टायमा 9 वर्सांचो एजीस सावन म्हगे चड कमी आसलो. चड व्हेरी यंग एजीचे भुरगेपण. म्हज्यान गोरवान सांगो जाता आतां कोण चायल्ड आर्टिस्ट येयले आनी
ते चायल्ड आर्टिस्ट म्हणजे कितें, हांव चायल्ड आर्टिस्ट म्हूण येयलो न्हू बाय, तेजो वचून आयज पासून हांव कोंकणी पालकार या तियात्रा भायर आनी हांव आनी खंय गेलो ना, ओन्ली तियात्र कळ्ळें तुका. आनी सायड बाय जायते बिजनस केले नो डावट, बट हांव येयलो तो आयज पासून दोनी रावंड पावसाकूय माया म्हयन्या शो काडटा एप्रिलां दोनी रावंड आयज पासून मिनीन मारे म्हणटा चालू आहा तूं आनी कॉम्प्रोमायज हय कांय ना. जोरी तर एक तियात्र नासलो, तियात्रीस म्हण तूं नासलो जाल्यार कितें जातलो आलो, तियात्रीस पण तुज्या आंगानूच नासले जाल्यार मिनीन मारियो कितें. आतां हें पासून म्हज्यान म्हणून आतां ती देवागी येवजण, सो हांव आनी कोण जातो जाल्यार ती देवागी येवजण आसपा जाय. देवान मनशा तें उमकी देण दीन धाडलो आहा म्हाका म्हूण जायचा म्हणटा तूं सगळीं देणी आहाय मरे म्हूण. सो मुगो पयर फाटी मुगे एकलो फ्रेंडान वो वेल विशर युट्यूबाचे कॉमेंट्स घायलो ऑल राउंड मिनीन मारियो मल्टी टॅलेंटेड तियात्र रायटर एक्टर सिंगर आरे आनी प्रोड्युसर हे सगळें तुको आहा म्हणपा लागलो. आनी म्हाका पासून खबर ना, हांव जाणा हांव एक्टींग आनी सिंगींग कोता एक तियात बरयत म्हणून जायती तेणे मेन्शन केलें तिंगा. सो हांव तेकाय थँक्स कोता तो कोण बरयलो तेका तेजे नांव आतां येना म्हाका, बट हे गूण देवान दिले हांव आर्गां दिता देवा. पूण कितें तुका आवडटा चड तियात्रा भायर करपाक? तियात्रा भायर करपा म्हळ्यार म्हाका बिजनस करपाक जायत्यो विशीज आसलेल्यो, पूण थोडे पाट कितें जाता करूं सोदताय तें करूं मेळना गांवांकूच थिंग चड आडकोडे आसताय. कितलो फॅमिलीचो सपोर्ट आसलो तुका पयलो तियात्रान? तियात्रां भितर सरलो तेन्ना पायगे फूल सपोर्ट, पाय पिसो सारको. आनी मुगे कोणें बरी व्हडी सांगिल्ले जाता तिंगा आनी सांगूंक ना, तो आनी पीस जातालो. तेगे कितें आसतालें, हांव तियात्र जेन्ना चायल्ड आर्टिस्ट म्हूण तियात्र बरयतालो तेदोन एक वेव एस येयलो, आमी तियात्र घेवन वयताले न्हू. आरे आदीन तूं आतां हांव मिनीन मारी तियात्र घेवन येयलो, नीत म्हूण तियात्र घेवन येयलो. नीत म्हणटा शो हांवें चड शो केले, चड म्हळ्यार चड आसता आनी चायल्ड भुरगे न्हू. आनी आदीन तूं आतां हांव ग्रूप घेवन जेन्ना हांव माटवाको पावता न्हू लोक अशें करून चोयता आनी एक्टर थोड्या उमेद न्हू हे आनी कोण अशें म्हूण थोडे पत पासून गेलो हे जावपा ना. पूण जेन्ना लोकांक तें सांगोत्री बरो तियात्र आसलो ना बरें एक्टींग कोता ते मागीर येन सांगताले आमी तुम सुमार अशें करून गेल्ले म्हूण. सो सगले बारके होंके हांव मागीर कोण तो संदीप आंबे फिलीप विक्टर त्रिंदाद हे आमगे सगले भुरगे बारीक आनी हांवूय बारीक न्हू. सो ओके मिनीन म्हाजो केन्ना बरो दिसतालो पयलो बारीक आसलो तेन्ना बारीक. सो हांव मातशें मोटसाण गेलें तें म्हाका एक चॅलेंज आसलोली स्टेज बरें दिसपाक जाय आनी तेन्ना तूं खबर आहा मातशें मोटें आसल्यार लायक जाता, हांव तें बारीक लायक जाता. आतां ट्रेंड चेंज जाला मोट जावप हांवें जायतें केलें, हायलें लांब जावप हांव गोडू मारतालो मुगे भाव सांगतालो म्हज्या पांयां दोन गोडू अशें करून ती एक वीश आसलोली. आतां तें भुरग्यांक तें दिसना लांब जायनाय म्हूण ना, लांब जाताय पूण तें जायते एक्सरसायजूय करपाक जाय. स्ट्रगल केला ओके म्हाजो कोलवा एक गांव तुमचो जावं थिंगासर तूं जाणा आनी ट्युरिस्ट चड आसता आनी एक बिजनस करपाक चड तुका मेळटा जाल्यार तूं तियात्राकूच कित्याक स्टीक जावन आसा जर केन्ना मोन येवंक ना जावं बिजनस खरें सांगपा म्हळ्यार एक असो पिश लागलें तियात्र म्हळ्यार आमगे सगल्या भुरग्यांक पिश लागलो आहा. आयज पासून आमगे थोड्या भुरग्यांक बिजनसू ना कोलवा जावं तियात्रीस म्हळ्यार तेंका बिजनसू ना इतू पिश थोडे आमगे बायलो एकमेकल्याक उलयताय आमगे तियात्रां तुम तियात्रा भायर आनी कितें लायन आसो नाका तूं आमकां तें उतरां खावपा पडटा कित्याक आम खरें पिशें आयज पासून तें तितूंक आहाय आमी कळ्ळें तुका. आतां हे पिराय आमकां काम करपाक जाय अशें आनी कोत्तले सुमार करूंक जायना कित्याक जाता तेदो करूंकूच जाय न्हू करपाक जाय. मिनीन मारियो न्हूच एक बरो कलाकार, बरो बरोवपी, पूण एक दयाळ काळजाचो मनीस, एक विस्वासी घरकार आपल्या घरकांनी सोवे आनी एक उमेदीचो बापूय आपल्या भुरग्यां सोवे. Yeah,
पालकार बोल दोळटा मुक्ताची उलोयता दोडवी उपरान देवाने भाय दिले गोरकानी चे नाव लेटिसिया बारेटो भुरगी ब्लेडविन जाका लोक उमेदीन म्हणटा मास्टर विन आनी एशबल म्हारो तुका तुझे घरकान्याचो जायतो सपोर्ट आसतलो तशें पयली तुवें सांगला फाटल्या इंटरव्यून की तुजे घरकान्न पद्देसान आसता जाल्यार कितले एक बापूय जाल्ल्यान कितले त्रास पडटा तुका एक घराबो तुजो सांबाळ चड बाय हांवें मुगे लायफ हांवें काम केलें ना तसो हांवें बायल मुगे युके वयतरी केलां आनी हांवें म्हूण न्हू मुगे बायेन पासून जायतें रांदपाक काम केलें बाबानूय मुगे काम फकत मुखो रांदपा बा काम जायना फकत ते तीं कितें आंडी बांडी धुताय ते धुवपा तें आनी तें हांव केदो शिकिल्लो हांव पयलीं सद्या हांव एक ग्लास धुवपा नाका आसलो एक सांगपा एक मॅसेज लोकां मत पावपा जाय मुगे काम न्हू बश पासून मुगे धुवप मुगे काम न्हू असो हें आसलोलें एटिट्यूड आसलोलो सो जेन्ना हांव ए मेंबर आल्कोहोलीक एनॉनिमस संस्थे हांव मेंबर कळ्ळां तुवें जेन्ना हांव मिटींगे वचपाक लागलो सो तें एकल्याक शॅरींग आयकोन तें हांव आतां काम कोताय झाड मारताय अशें कोताय सो ती आपशें चेंज येयली एक बॅड वर्ड्स उलोवपाक आसलोली ती बाय येयना जाल्यार आपशें आतां थोडे म्हणटा मिनी मारे पयलीं बरो राफ उलयतालो आतां बरें कोण उलयता मरे आनी ते थोडे वेज थिंग वोसोन जालां कळ्ळां तुका ती एक इसो संस्था आमगेली लायफ चेंज करपाची आनी थिंग वोसोन आयज हांव म्हज्यान म्हणपाक जाता ते संस्थे वोसोन हांव जिता आहा ना जाल्यार माते वयल्यान एरोण किलता आसलेल्यो तोंड जायतेच कितें तुवें सोंसलां तुज्या जिवितान आनी अशें तुवें आसता तूं तुजी फामील एक सांबाळटा जावं एक पाय जावन जावं भुरग्यांचो कितलो तेंको आसा तुका जावं भुरग्यांक फुली सपोर्ट आहा पूण तेंगे डिफरंट चेंजींग बाबा बाब म्हूण तूं जाता एजस म्हजे बारा बट तेकाय तें पिश लागलो आहा न्हू तियात्राचें तेकाय पिश लागलो आहा सो बट मुगे भायगे वे इज समथींग डिफरंट चड वयर हांव थिंग पावना सो तें कितें कोर म्हूण तें मुखो आयज पासून करूं जालें ना म्हाका तेका लागून हांव मातशें हें आसलो म्हणजे बिलेस आनी हें जायना हांव तेका कोण दाखयतलो बट मुगे ट्राय चालू आहा रिजेक्ट केलो म्हाका हांवें कितें दिलो तितले पाटी रिजेक्ट केलो हांव तें पूण तेगे वयत म्हाजें थिंकींग आतां जनरेशन तुका खबर आहा सो तेंच बारा वचपा सारकें हांव ट्राय कोता आनी आतां जनरेशनां समथींग डिफरंट जाय रॅप जाय आनी कितें समथींग एक हूक जाय सामकें तेंच मुडो जाय तें मुडो मेळ सो तसो सॉंग्स करपाक लागलो आनी ती पास जायत वयताय पूण भायन म्हाका रिजेक्ट केलो आहा तो आजून चालू आहा मुगे ट्राय जाग्या येतो मागीर एक विचारूंक सोदता तुका जायते आमी जावं तूं एक वडील घरान म्हणटच तूं तुजे जावं तूं सांगता पळय त्या परवडे भुरग्यांनी चलचें आसता पूण एक वेळ असो येता जशें पयली तुवें सांगला आमी भुरग्यांचे थोडे कन्सिडर करचें पडटा असो कितें जावं वेळ आयला जावं सारकें कित्याक आमी जायते एक पार्ट माय पाय बॅकवर्ड आसताय आनी भुरगीं फॉवर्ड जालो आसताय कळ्ळें तुका सो भुरग्यांगे आयकपाक चड गरजेचें आतां तो तें पुरला उरलां माय पांय सांगत तेशें करचें माय माय पांय म्हणल्यार दोतोर जावं तेंच कोण ना तेका तेगे आनी कितें एम आसता सो तेंच भुरग्याक आतां चोय मुगे भुरगेपणा टायमार हांव ताली बाग अशें करून लात बाग घेवन ड्राम सेट वाजतालो कोण माय लोकांक एक लात मेळ्ळ्या पुरो तीं घेवन हाड सो तें चोयल्यार आतां माय पांय कितें कोताय आरे एक ड्रामा मुग हांव एक आठाय ड्राम सेट सोडाय आनी कोण किबोर्डा म्युजिका कान हांवें किबोर्डान सोडाय कोण ब्लोइंगा गाताय सो हें मुगे टायमा म्हाका मेळना सो हांव कितें कोतालो हांव इस्कलां बांकूय धाडायत म्हूण टिचरीन आपल्याले पयशे म्हूण आमकां एफर्ट्स घालूंक जायना आपले पयशे म्हूण म्हाका म्युजीक क्लासी गेल्लो हांव 2-3 म्हयने सुमार गेल्लो सोल्फेजी गेल्लो मुखार पावल्लो बट मुखो त्या टायमार मुकडे मुखार वचपाक जालें ना कित्याक हांव त्या टायमार रोसवंसा नाचतालो आनी तेका ती आतां चड सॅटर्डे आतां 3 शो जाले जाल्यार संडे 4 शो आनी इक राजस्थान पासून आमी सिल्वर जुबली कोताले सो हेजे चिंतू म्हाका कितू स्ट्रगल जावपाक पडटालें इस्कला वचपाक पडटालें संडे कोण मांडे इस्कला वचपाक पडटालें मागीर आमगे पायगे काम करपाक पडटालें गोरवां आसलोलीं हांव जोत कोशतालो तेका लागून बारीक आसलो आतां म्हाका कळ्ळें तें सोडो म्हूण मोठें जालें म्हूण सो तशें जायतें शेतां बा काम करपी हांव
तोंड करूं वचपी ते काम आतां कमी जातोलें हें कडेन पण काम बंद केलां न्हू तें जातोलें आनी भलायकी बरी उरतली आनी हें करुंकूय जाय कमी सारके Starting from rosary funds, Minino Mario has rendered his theatrical abilities to all professional directors. कोंकणी माचेर येयलो कांतारो एक्टिंग तुवें केलें तेन्ना कितें जावं कितें आसलें तुजें फिलींग जावं कितें एक्शन आसलें पयलेंच तुवें पावल मारलें कितें ल्हान एक्टिंग जावं कितें कितें आसलें हांव सिंगिंगाक चड इंट्रस्ट घेतालो पूण एक म्हाका धोक बसलो जेन्ना रुस्वनान एक शो काडलो देव वो देंवचार म्हण आनी तितून म्हाका एक दोन कितें सीन आसलेलो एक रोड सीन आनी एक गारां आनी मागीर हांव आहां तो रोसफोन जाता व्हडलो जालो म्हणटा रोसफोन आसा तो रोसफोन मेजर रोल करता न्हू डायलॉग मारपाचो आनी कितें आनी रोसफोनान म्हाका एक रोड सिनाक कांत दिलो हांव सिंगींग करता म्हूण जाण न्हू तो कांत दिलो तो आनी त्या टायमार ते आगुस्ते केपें अंकल म्हणटो आसलेलो आनी ते क्लानेत म्हणटी सेकेंड म्हज काना पडलो सेकेंड चड हाय पडलो फस्ट काना पण आसलो सो सेकेंड काना पड म्हणटरी हांव सेकेंडान कांतार कॉमेस करता तें सेकेंडान काबार करतालो आयज बक्षिलो डायरेक्टरान रोसोनान दुसरे भायर तुवें सेकेंडान म्हण अय दुसरे शोवा नुवें शो जालो नुवेंकूय सेकेंडानू म्हणलें सेकेंड काना पडलो म्हणजे मुगे तिसऱ्या शोवा तें कांत म्हणाका उलोवप कर आनी यो आनी केलो हांवें शो केलो आनी भायर वचोन तेदो टॅम्पो ते टॅम्पो वचोन हांव रोटां फुगा जायन मुगे कांत काट केलो म्हूण सो हांव इतू विकू हांव येसो चलो मागीर हांवें जायती हार्ट ट्राय केली बारा भोव तेंचे बारा कोण कांत म्हणटा तेंचे बारा भोव म्हणटालो आयकतालो म्हणटालो आयकिल्लें म्हणून म्हणू जाय म्हणल्यार तूं ट्रॅक आयताना ना सो तितू हांव रिजेक्टेड सिंगर आसलो तो एज अ सिंगर म्हूण येयलो हांवें पोत स्टँड घेयलें सो तितू रोसफोनाक आयकून येवं ना सेकेंडान म्हणटरी पूण त्या उपरांत तेणें म्हाका जायते ओपनिंगूय दिले सो तेणें म्हाका केन्ना सोडलोय ना कित्याक सगळे शेवां तो रोल बरयतालो सो ते खबर आसलोली मुगे कॅपेसिटी कितें डायलॉग डिलिवरी कांत म्हणपाची सो बारा पळय आसताले आमगे घर आसताले बाय तिंगा बाणाल्यांक आसतालो तिंगा हेटालो तेंगे तिंगा अशें करून एक कुटुंब आसा आसलोले आमी आजून आहाय आमी कांय प्रोब्लम ना ओके आतां आमी तुज्या प्रोडक्शनाचेर उलोवया जावं तियात्रान तुमचो पयलो तियात्र कोणाक तुवें नाचलोलो हांव गांवां आमगे शो करता न्हू रोजरी फन्स आमगे आमी तियात्र शिकय जालो तेका नाचता हांवें गांवांत म्हणजे ती सुरवात म्हळ्यार अशें करून गो व्हड पडद्याचे न्हू बाय चादरां आमगे घराक चादरां फायल म्हणलो सेंद्रीय मायक म्हणले आमगे ते कोटी यो तूं आमगे आमकां मुखार कितें तरी जाय आसलें म्हणजे ते आनी मायक न्हय न्हू आमी कोटी लांब वयताले हिंग उलोवपा म्हूण सो हें भुरगेंपण अशें करून कॉमेस जालें मागीर तेणें वर्ल्ड शो केलो मागीर स्टेज येयत रावलें जायतें बट हांव पयलीं कॉमेडी करतालो कॉमेडी बरयतालें म्हाका ओके मागीर जायतें मातशें जायतें नॉन स्टॉप तूं चालूच उरलो नाचो मागीर तुवें एक जावं वेगवेगळे आमचे आतांचे जे तियात्र तांच्या ट्रुपांत तूं भितर सरलो जाल्यार कित्याक चिंतलें तुवें तुजो खूद पोंगड घडपाक मुगे केन्ना मोती आसो ना हांव पोंगड घडटो म्हूण पूण जेन्ना एक टायमा एक रोसोना शो जें तुजें तें म्हजें तो बॅरीन गेलो आनी तेदोन कितें जातालें सगळ्यांकू व्हरों जायनासलें मुगे धाकटो रोल आहा म्हणटरी ते कॉन्ट्रेक्टर सांगताले बाबा ही विजा काडूंक जायना दोग तीग जाणां आमकां दवरले सो हांव हिंगलो ते म्हणून आमगे भुरग्यां म्हणपाक लागलो तूं धाकटी प्ले आहा ती करया सो ती केलो ती लोकां लायक जाली ते 16 शो सुमार जाले मागीर म्हणपाक लागलो आमी आदी तूं आतां हांव म्हणटा शो काडया सो तो सारको ब्लास्ट जालो आनी म्हाका तेदो कळ्ळें मुगे म्युजीक हांवें म्युजिकाचे चड इंट्रस्ट घेतालो आनी चड तो म्युजिशियनूय म्हाका बरें मेळ्ळें जुजू आनी कोण जाय ते बरें म्युजिशियन मेळ्ळें आनी ते इंट्रो बादी ते आय ते लायक जाताले इंट्रोचेरूय लोक नाचोंक लागतालो सो आनी ओपनींग मुगे सारको ब्लास्ट जालो आदीं तूं आतां हांव म्हण आनी बार कावंटींग करून हांव येतालो बारांचे ते कोणें कमेस करूंक ना सो
हांव रिहर्सला कितें करतालें इंट्रो वाजयता ही घुमके कोण येवपा जाय थिंगा हांव येवना. मागीर म्हणपा लागलो तूं येयलो ना थिंगा. ना हांव थिंगा येयना. आनी वाजय बार कावंट कोणा कितू बारांचे येवपा जाय 16 बार कावंट कर हांव शेव मारता ओ 1 2 3 गो वन अशें करून मुगे ती शोमॅनशीप कोण हिंग येवपा जाय ये दरन दन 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 हांव एंट्री म्हाका तोंडान दिना काय म्हणटालो म्युझीक तें कान उडयलो हांवें तोंडान हांडी पाय अशें करून तें आसलोलें न्हू पयलें हे तेश करून नाका मेसरी हें नाका तोंडांक तें भुरग्यांक दिसता अशें करून जायते चेंजीस हाडपाक आमी ट्राय केले कित्याक म्हाका हांव चड म्युझीक आमगेलो गुरू म्हणटात म्युझिका गुरू म्हणटा क्रिस पेरी न्हू तेगे चड म्युझीक आयकता हांव आयज पासून लायक आसा तेगे. आनी एक तियात पयलो तियात बरो विसरलो म्हणून एक तियात बरयलो हांवें गांवां केलोलो एकू शो केलो बाय मागीर त्या उपरांत न्हीत म्हूण बरयलो तो 16 शो जाल्ले मागीर आदीं तूं आतां कितले सुमार जाले आतां मुगे 55 कितें शो जाली. ओके आनी मागीर जावपाचें फुडें देवालें देण न्हू तें हांव ही वाट देवान ओपन केल्या पुरो सगळे कितें जाता तियात ना जाल्यार एक दुयेंस दिसता दुयेंस जालें सर आनी तूंय नाचपी इल्ले टायमार तुका तियात तूं चोवपा असो मेळना म्हणटा एक दुयेंस लोक बाड जाता केदो जातले म्हणजे जातले तेको म्हागाय तो वाट करतलो आनी आनी कांय ना देव कोर ती वाट म्हणपाची जावपा जाय आनी जातले आनी हेजे मुखार आमगे डायरेक्टर कितें तरी बरें घेवन येतले तुवें रावला घेवन येतले. तुजो जावं पयलें कांतार कित्याचेर बरयलें हांवें आमगे मोगाचे मोगाचे कांतार बरयलोलें जाती कातीचे म्हण जात मानताय ते हेजे सो तें विडियो वर्ल्ड नावेली तेंकां म्हणलो हांवें बॉम्बे वचोन तेदो रिकॉर्डींग स्टुडियो गोंय कांय ना सो बॉम्बे वचपा पडटालें बॉम्बे स्टुडियोकून येवपा पडटालें कोण कोणागे घरां जाल्यार वो कोणा माशानागे बाहल्या नाजाल्यार कुडां वचपाचें तेंच करून बट तें एक डिफरंट आसलोलें थिंग वसोन आतां रिकॉर्डींग कोण कितें कितें कोताय सोद अशें बट तेश करून जावपा जायना म्हाका एक पिडा जावपा जायना सो कोत्ता तें बरें करपा जाय आनी भुरग्यांनी म्युजिका चड इंट्रस्ट घेवपा जाय आनी इंट्रस्ट घेवपाकूय आतां ते पयशेय मोडपाक आमकडे आसपा जाय तेंय आहा प्रोब्लम आतां चिमटो येयलो आहा जाय जाय जाता ब्लोईंग आसना ब्लोईंग घालपाक प्रोब्लम ना किबोर्डाचेर कोताय कित्याक तेका आनी एक्स्ट्रा पयशे दिवपा नाका न्हू सो आत मोडवे जालो हय आतां सगळे कोतले हांवें को इंस्ट्रुमेंट येतलेच ती सायकल गुणोवन गुणोवन थिंगा पावत म्हण ते भाशेन इंस्ट्रुमेंट म्हण ते येतलेच आनी जायच लोक साप जाता एक ब्लोईंग आयकल म्हणटरी कितलेशेच लोकांनी वायरसचे कुरार केले रावून गारां कितलोच लोक बरो जावून. एक ओकोण खांबो कोंकणी पालकाचो जाणें आजून पासून खेळ तियात बरोवन जिवे दवरल्यात. एक ऑलराउंडर प्रोड्युसर डिरेक्टर रायटर एक्टर सिंगर ताच्या मधूर ताळ्याच्या गायना खातीर ताका 2006 ह्या वर्सा मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतन ह्या वस्त्र्यान एका नामनेच्या संगीतकारान ग्लॅन फेर्नांडीस हाणें मिनीन मारियो द मॅन विथ अ गोल्डन व्हॉयस हो टायटल फावो केलो. हेड काडलो बाय गेले ते पाट कार्निवाला हेड काडले सो कितें जालें हेडा पिशे म्हजे एक दुसरे भाशेचे आतां हांव हेड कोण हें जालो म्हणजे नाका येस दिसता अशें हेड करपाक पूण जेन्ना हांव नाका म्हणटा तेदो बाब येयलो ब्लॅड बीन तेक पीश लागलो आहा तें तो हांव हें करता हेड काडून ना जायना आमी भोंवताय म्हणजे हांव दुयें तें दिसोलें मुगे बायल बायल दिसभर हांव दिता हेडा टायमार तेंय म्हणपा लागलो आरे आपल्याक बरें दिसना आनी चोय दुसऱ्या वर्सा हांवें को कॉमर्स केलें आनी गेले ते पाट काडपाक आसो ना कित्याक सिट्युएशन वायरसा लागून सो नाका म्हणलें पूण हेणें बेश्टें एड चालू दवरलें ब्लॅडविनान आरे कोण येताय आपल्या जायो आपल्या जायो म्हूण आमी बाबा जावपा न्हय आतां मुको कांय न्हय आपल्याक दोन कोडी हांवें दोन प्लेस घेवन आमी कितें करतले अशें करून एक सिट्युएशन येयलें आनी फातोर्डा चड हेड जाले म्हगेले हांव
आमगे सर विजय सारदेसायान जायते कडेन हेळ दिले आनी कार्निवाल दिसलो. हांव फातोर्दा जो नाचनासलो कित्याक हे फातोर्दा लोकांक ते रोगता ते जागोर करपी हेळ करपी आनी तांकां आमगे हेळ लायक जाले ते इंटरेक्टीव ते कांत वांत मेळ्ळे न्हू तांकां ती हुशार जाले कित्याक ते इंटरेक्टीव कांत कित्याक मेळना आतां अशें म्हूण ते मुखो क्वेश्चन कोताय. हांव म्हणलें बाबा ते तेंगो काडूंक जाय न्ही सगळ्यांक काडूंक जाय न्ही म्हणटाय ते आसल्यार ब्युटी आहा नाजाल्यार ते कांत तूं कितें आयला अशें म्हणटा कांत आजून जाय हांव कितें आयलां तो सांगता आं तेस जाल्यार हांव वेलकम करता यो बस आनी कितें यो बरें कर. सो हांव उतरान सांगताय तें कांतांतल्यान सांगतालें नॉन स्टॉपा स्टायल ती ती हेळांची पदत ती. सो आतां ते नॉन स्टॉप पासून पोत येवपाक जाय कित्याक म्हणटाय कित्याक हे कांत मेळटाले बरें. सो आतां ते जायते आमगे डायरेक्टरूय जाता आसतना जोरगी जालो हय आतां आमगे म्हज्यान म्हणपाक जाता मुगे तियात्रा बाबतीन गुरू मुगे सर रोस्वन तो आळशी जाला चड बरयलो न्हू तेणें जायते बरय नॉन स्टॉपा तो कापास कांत मारपाक इंटरॅक्टीव कांत ते कडेन जायते आमी शिकले आनी मेळटाले लोकांक आनी हांव म्हणटा हांव आज इंग्लिशान मॅसेज दिता तेका हांव सर म्हणजे हे नॉन स्टॉप काड म्हण ताका ती कॅपेसिटी आहा पिटर दे बेनावली आहा कॅपेसिटी मिनीन दे बांदार आहा म्हाका आहा थोडे डायरेक्टरां नॉन स्टॉप काडपाक कॅपेसिटी आहा ते इंडायरेक्टली कांत मारपाक तेच ते कोणें काड म्हणून जायना हय लोक उमेदीन येतलो शुअर नो डाउट पॅट्रीक दोरात मेन कांतां आटी जोल्मी तोय सारको तर तेगे ती युनीक स्टायल आसलोली देवान पॅट्रीक दोरादाकूय आळ्या पुरो बेगीन आनी तेगे ते कांत आयको मेळ्ळ्या पुरो कित्याक तेगे कांत आयको हांव एक पाटी आत चोयल म्हणटरी कोण खाण रिकॉर्ड कोताले न्हू पयले टेप रिकॉर्डर मागीर लांबोयत वताले आनी हांव हाटल्या कोणाक कोणाक कोण काळा रिकॉर्ड केला मागीर दुसरे दिसा तेंगे घराक वचप ते पार्ट प्ले करी म्हूण अशें करून तेगे कांत आयको लोकांक घरांक वयता हांव आनी ते शिंकतालो आनी ताका फाटी हांव म्हणजे हांव मेळटा तो जेन्ना साबार वर्सां पयलो हांव ताका हांवें म्हणलें अंकल तुका हांव कांत म्हणटा खंय तुगेलो एक हांव म्हणी तो म्हाका चोवपाक पडो खंय शिकता हांव म्हणलें सगळें तुगे कांत हांव जाणा जाय तें अशें करून ओके तुज्या आवडीचें कांतार खंयचें म्हगेलें गोंटेर ओपनींग आमकां चार वडी म्हणून दाखयतलो ओके उगडास आसा तुका आ गोटेर म्हूण हांव जाणा आसलो तूं म्हाका एटॅक करतलो म्हूण खंयच्या पयर पा तशें जालें एटॅक मोती आसनाय न्हू ओके सुकणीं वयती सुकणीं वयर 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 वाऱ्यार उडटा सुकणीं वयती सुकणीं मोजेन आपलो वेळ ती सादता सुकणीं वयती सुकणीं कोश्टांनी आपलो गोटेर बांदता सुकणीं वयती सुकणीं एक एक बोडी हाडून गोटेर तयार कोत्ता म्युजीक आनी कितें जातालें त्या टायमार मुगे भयण आसलोली ट्रिजा म्हण तूं मागीर ताका गोवान बंद केल्लें मागीर धाकटी तेजे फाटले फिलू आसलोले टॉनी डायसा बायल ताका नाचपा बा शॉक आसलोलो हांव म्हणलें मातशें हेजे धड धरया मातशें स्टेप करया मागीर ते टायम अशें करून गो बाय आमको विडियो आसनाय कांय आसनाय कोणागे उपकार मागोन थिंग वचपा पडटालें कोणेक एक पाट विडियो आसोन ना म्हणटालें पूण आमकां दिसती पडलो थंय आहा तो आमगे फॅमिली मदें जातालें जाय तें सोशिलां पूण ती लोकांगे देरां वचोन म्युजीक आयकतालीं सो पूण हांवें आयकलां तूं नाचोकूय बरो आसा म्हूण नाच नाचता म्हळ्यार कितें हांव व्हड नाचपी न्हू पूण म्हाका जेन्ना कळ्ळें तियात्रां नाचप बा लोकांक लायक जात म्हणून तेदो हांवें जायती ट्राय केली काजरां वचप अशें करून अगो बसतालो कोण कितें बीट मारता कोण म्हजे कित रिदम कित करून नाचता स्टेप कित करून घेता तेजे फाटल्यान मागीर आयको बेस्तो गुणगुणत थिंग वचोन थिंग थिंग नाचतालो आं हो डिस्को बीट हांव अशें करून नाचपाचो रेगे कित करून नाचपाचो अशें करून आनी त्या टायमार एक टायम आसलेलो आमगे कोलवा फूल मून पार्टी जाताल्यो सो थिंग फॉरेनरां बरोबर केन्ना कोण बरो नाचता थिंग बेस्त फुगड्यो नाचप सो भिटशेवूय जाताले सो थिंग शिको मेळटा आमकां जायते सो भिटशेव हांव चड वयता हांव
Menin Mario is lucky enough to have a lot of travel history, be it in India or any other Gulf tours. Take a look. जायते हैं तुझी कांतरा एक होता तितली तुझी कांतरा एक वही फास्ट बीट है आस्ता है और तू त्यात त्यात नादा नाचत नाचत भीतर सोता कितने अगला कौन ये तू डिस्को टाइप म्यूजिक है तुझे कांतरा सोदान दोता सो एक आ एक ती स्टाइल दुलो नो यूनिक ऐसी इंट्रो ऐता हमारे कटाले मिनिन मारे ऐतनो ओके आनी त्या टाइम आ नाचन बा ओइलेश कोने को नालो बाप पीटर एक को तालो आनी हाँ मुगे हितू चोयल ना हांव आतां भुरग्यां म्हणटा कोण एक नाचोन कांतार म्हणपाचें एक एज पर रिदम कांतार म्हणपाचें तेंगे बॉडीन तो मुवमेंट ना सो एक एक थोडी कांतार एक रिदम एक आसोता आनी कांतार म्हूट एक हेजे सो तें ट्रॅक बस ना म्हाका चोयता कोटा वयस म्हणटा कोण रे सायबा तेका बाडे उमेद या पूण तेका नाचो जाय म्हूण उमेद या नाचो जाय म्हूण जाणटें पूण खंयच रिदमाचें कितें कांतार आहा आनी रिदम खंयच नाचत ती तेका खबर आसना सो हेंय जाण जावप गरजेचें एज पर बीट तुगे एटलिस्ट बॉडी लँग्वेज तुगे सांगता हांव मुवमेंट ओके अशें करून जावपा जाय सो तें आतां भुरग्यांनी करपा जाय म्हूण तें कितें जाता आतां भुरग्यांक एक चान्स आहा युट्यूब चॅनल येयलो आहा बरं बरं आहे सगळी लँग्वेजी आमकां मेळटा सो थिंग कितू ती मुखार आहाय आमी कितू बॅकवर्ड आहाय तें चोवपा मेळटा सो आवय तेगे कांतार बरें जालें मरे हें गे हांव हेज्या बरें करतलो सो आमी आमक मुखार वचपाक एक आमी आमकां होल्ड करपा जाय आम सारके अशें आहाय हांव म्हणा हे अशें म्हूण हे मुखार वचपा जाय शिकपा जाय आनी फस्ट ऑफ ऑल म्हणटा कंपोजींग शिकपा जाय पळय बेश्टें जायना बेश्टें कित कितें ते सोमते आपले व्यूज वाडोल म्हूण आनी केन्ना आमगे बाय गान दाखयत म्हाका कांतार वयस म्हणटा हांव हें आनी कांतार आयकपाचें दाडा तूं येची म्हणून उल म्हणटा तें हितू मुखार पावलें एक एक पाट कितें आसोता पोचपोचीत खोपता आत थोडे पाट थोडे मनशां तें डायजस्ट जायना म्हाका जाल्यार डायजस्ट जायना तूं भूच भोज येयल मू कांय ना घोस्तान थोडें जेयलें हा बरें जेयलां हें गे कांतार बरें आसलोलें हे स्टोरी म्हणटाय ते व्यूज वाडोवंक जाय म्हूण तुवें कित कितें केलें म्हूण जायना ती म्हणटाय हे भाशेन कांतार काडया ना हें मुखार जावपा ना तुमी काडय तुमगे रायमींग रॉंग जालें हांव सारकोत म्हणटा सो कंपोजींग शिकपा जाय आयज पासून क्रिस्पेरगे सॉंग्स लोक कित्याक म्हणटाय तेंगे कंपोजींग चोय लायन आप आहा सो ती काना बरी दिसताय काना आयको बसताय थोडे लोकां बाडे खबर ना आसतली कित्या बरें रायमींग बा म्हणटा ती तेंका बाडे खबर ना सो ती बरी दिसताय म्हणटाय ती ती रायमींग बरी आहाय म्हणून बरी दिसताय तेका लागून ती सगळीं भुरगीं तीच घेवन बसताय हांव कोण करपाक कांय ट्राय कोनाय करूं जाय ओके फुडें आतां कितले दीस लागता तुका एक कांतार कंपोज कांतरा म्हळ्यार बरें चाल तें म्हज्यान घर मान सांगता म्हाका कांतार काडूं कांय ना म्हूण पूण तेशें म्हणो जायना कित्याक तेगे येवचो पुरमाण देवान म्हाका कंपोजिंगाक गूण दिलो आहा रोखडें काडपा जात बाय पूण तें कितें जाता रोखडें काड म्हूण कांय ना तें पोट भरपा खबर म्हणटाय तें कोण म्हणटाय पांच काडपा जाय कोण धा काडपा जाय वीस काडपा जाय नो प्रोब्लम पूण हें पोट भरपा खबर पूण तूं भर कांतार काडटा न्हू एटलिस्ट मुगे गुरू म्हाका कितें सांगता एक हांव तेका मान दितां तो गुरू कोणे ना म्हणो जायना तो गुरू न्हू म्हूण पॅट्रीक दोरादो कंपोजिंगा हाटी मुगे गुरू हांवें अंकलाक विचारलें अंकल कांतार काड बाबा आमी आतां काडटाय तीं एक दीस दोन दिसान काडटाय तीं पोट भरपा खबर म्हणपाक लागलें एक एटलिस्ट चार दीस तरी घेवपा जाय बरें कोतो जालें आनी खरें कांतार जायते भाशेन काडपा जाता एक बस चार भाशेन बरोवपा जाता धा भाशेन बरोवपा जाता टायम जितलो टायम घेता तितलें लोकां मदें बरें वयता आनी तें कांतार सदां काल तुगे उरता नाजाल्यार बेश्टें काडलें दिलें ना पडी कोण फायद ना हांव म्हज्या नदरा भितर कांतार काडूं जाता हांव हेंय सांगना म्हाका तें पोक फोडपा नाकाय तें ना ना ती तेश कोन म्हणप म्हजे एक भुरग्यां रॉंग एडवायस दिवप सारकें तें तेश कोन जावपा इवन तुमची स्क्रिप्ट पासून मागीर तुजी कितें काडच्या पयली जावं तुमी बसोन जावं फॅमिली मध्ये बसोन डिस्कस करता टायम घेता हा ओके हे बरें प्रश्न अशें कोन विचार म्हणटा भुरग्यांकूय आयको मेळटा डिस्कस डिस्कशन म्हणटा तें मास्ट सारकें हांव एक टॉपीक आहा
हांव तो टॉपीक घेवन काडूंक लागलो आनी मागीर तुंय म्हाका बाय तुका हांव म्हणटा वयता तुंय आख्खें कांतार अंकल कांतार रोंग आहा मरे अशें म्हण म्हणटू आत तें मुखार सारको करूंक अशें जायना सो तें कांयच न्हू पयलें कोणाक म्हण दाखोवपा जाय एडवायस घेवपा जाय आं एशकून आत तें तुवें म्हाका सारकें टॉपीक सांगिल्लें एशकून जावपा जाय म्हण हांवें बरयलें सारकें जाता मातशें कोण आनी कोणा म्हण दाखयलें आनी मातशें चेंज करूंक पडत ना जाल्यार तें आख्खें कर चेंज कर म्हळ्यार तुका कांतार काडपाक म्हणू येवपा ना तेंय कांतार काडपाक ती टॉपीक कित्याक रॉंग जालो तें आनी आत डायजेस्ट जायना काडपाक सो ते टॉपीक डिस्कस करपाकूच जाय तेन्ना बरें जाता कांतार कॉमेडी हितून कोण पळयता तुजें कॉमेडी हांव करतालो पयलो आनी आमगे गांवबा आमगे आंबे जेन्ना तियात्र नाचताले सपोर्ट करताले काडटाले बेश्टें कितें वर्ल्ड ऑर पळोवंक जाय आमी आत मगे चॅड करता तें हाटें टेंशन टेंशन फ्री सारक जायती कांतारां तुज्या देहाची आटापलेली आसता कित्या लागून कितें जाता एक मॅसेज दिवपाक मेळटा एक बायबलांतल्यान एक मॅसेज दिवपाक मेळटा सो आनी लोक ती कान फुलोवन आयकताय थोड्यांक जायतें अशेंय आहा हांवें चोयलां देवा नांव काण एक हांवें कॅसेट काडली ती सेल जायनासली आत आय लव यू आनी कितें एक मोगा मोग तुजो आनी कितें म्हणलें उजो मोग तुजो उजो एसो एसो हो ब्रो आं लोक आत एक एक पाटी चिंतूं पडटा आतां हांव पयर फाटीं एक हांवें कांतार काडलें जेजू येवचो जालो सो मुगे एक्सपेक्टेशन बरें हांवें आसलें लोक चोयतले हे टायमा कित्याक हो टायमूय ते भाशेन येयलो आहा आनी हांवें तें बेस्तें काडलां कांतार हांवें जेजूचो आदार मागोन तें बरयलां सो तें वाडना अशें म्हूण व्यूज वाडनाय म्हूण म्हाका दूख भोगल्यो कित्याक आजून लोक जेजू जेजू बरें पावलना अशें दिसतलें इतलें घोड आसता पासून लोक जेजू बरें पावलना अशें दिसतलें अशें म्हाका आमगे लोकांक पावचें कित्याक हो टायम सारको एक डिफरंट येयलो आहा जेजून उल मारल्या भाशेन आपल्या बरी येयाय म्हूण सो आमगे लोकांक ही मॅसेज पावपा जाय म्हूण तें हांवें कांतार काडलें आनी एक मुगे कांतरा वरवीं एक लोकांक तो संदेश मेळचो आनी जेजू चिटकोन रावचीं अशें म्हूण मुगे तें येय मारलोली आनी हें जातोलें लोक येता स्लो स्लो येतोलो सो भास साप कोण येयना न्हू एक एक पाटी आगोड जाता हांवूय एक वायट जिवीत जेतालो साप कोण सोडूंक जायना हांव सोरपितालो बेबदो मुखार सोड म्हूण जायतो सांगताले सोडूं नॉट डॅट इजी सो तूं कानूय आसपाक जाय आयकूं कानूय आसपाक जाय आयक शिंकपाक आनी शिंक आयकपाक म्हणलो आहा सो तेंय गरजेचें सो हांवें मानून हांवें मानून घेयलें हांव बेबदो म्हूण सो हांव बेबदिकाय पयस आहा इतलेंच ओनली थींग मान दोन घेवपाक जाय हांव बेबदो म्हूण हांव बेबदो तूं आत हाली जाल्यार म्हाका आतां 9 वर्सां जाताय सोर सोड्या हांव बर म्हणून येना हांव सोरें बरें ना ना हांव बेबदो तें दुयेंस घेवन भोंवता ओके हाल्यां तूं खबर मेळोंक शकता मिनीन मारे पिवन टायट म्हूण कित्याक तें सिकनस हांव घेवन भोंवता ओके सो म्हणून जायना हांव सोऱ्या पयस आहा देवान म्हाका बोर दिलां आनी हेरूय मनशां बोर दिल्या पुरो When asked about his achievements, his awards, he believes that audience appreciation is always the best. Makani ki award naka puro bhog dila to tumi mojo award saun asa tumi bawa boinami तुज्या भुरग्यांक जावं तुमी कितलो मोटिवेट करता जावं कांतरांनी आमच्या तियात्रांनी येवपाक कितलो जो फूल सपोर्ट आहा मुगे फुली सपोर्ट आहा तेंकां बट जेन्ना एके पाटी आमगे बाबागे एम दुसरी आसता तो कॉमेडियन आनी कितें सगळो ऑलराउंडर आसा जालो तो समथींग डिफरंट जाला सो तेगे ट्रॅक सोदपाक म्हाका टायम गेलो पूण जेन्ना तो सिंगिंगा येयलो तेगे सिंगींग लायक जायनासलें आमगे जेन्ना हांवें भुरग्यांगे शो काडलो आतां भुरग्यांगे हेजी येवपा पडलें आतां चायल्ड आर्टिस्टां शेव सारको प्युअर शेव काडपा म्हणटा तो मिनीन मारियो कळ्ळां तर हांवें भुरग्यांक आयलीं म्युजिशियन भुरगे आनी कॉन्ट्रेक्टर मुखार विचारताले मिनीन मारियो तूं एक पासून कांतार म्हणपा ना हांव म्हणटा ना हे कित रे आनी म्हज उगडा आसली जाल्यार मुगे शेवा पयशे दिना काय म्हण हांव कॉन्ट्रेक्टरांक सांगतालो वयी तशें चोया केन्ना उगडा आसूं करूं ना म्हजो कित्याक तो शेव हीट जालो कित्याक भुरगीं आमची ग्रेस काय म्हणून लोकां मत सारको प्लॅनिंग शेवतो आनी
सगळीं भुरगीं म्युजिशियन भुरगे आनी लायट मॅन पासून भुरगे हे मुगे येवन एक ते हांयें त्या टायमार हाडले ही एक मुगे हिस्ट्री जालो आहा. आनी अशें करून भुरगीं जायते हांयें तयार केलीं. म्हाकाय बरे त्रास पडले जायना म्हळ्यार म्हाका राग येतालो. ट्राय कोत म्हणपा जाय हा ट्राय कोत म्हळ्यार हांव तुजे बरें एक दीस न्हू 10 दीस पासून तुका हांव शिकयतां प्रोब्लम ना. भुरग्यांक अशें करून भितालीं म्हाका आनी रिस्पेक्टूय कोतालीं तेणें बरें फकाणांय कोतालो ना जाल्यार सारकी भिरांतूय दाखोवपा जायना न्हू. पयले पार्टी मुगे शेवा हांयें सगळे सिडीज केल्ल्यो स्टुडियो वचोन लॅनोयाले आनी एक भुरगें हांयें सिडीक हांयें सिंगींग कोत्ता अशें करून शिकपा दिल्ल्यो. सो तुका त्या दिसा हांव जेन्ना ऑडिशन घेता त्या दिसा तुवें म्हाका म्हूण दाखोवपा जाय. ओके पयलो फेल जालो मुगे चेडो रिजेक्ट केलो. हांव उलयत हांव तितले बिले हांव चेड्याक रिजेक्ट केलो म्हूण बाबा तुका तें जायना तें तुका जात तें कर. सो आनी एकलो भुरगो ओपनींग म्हणटालो तो बाळ सारको भिवन तो हांव आसलो आनी बाबा जायना तेगे पांय घे ते घेन येयल्लो तो घेवन गेलो भायलेन वचता तेका चोयलो तो रोडटो सारको. आरे कित कोता तो रोट मरे तेका कितें तरी दी तुमी सांग रे प्लेयांक. ओके हांयें तेका वयर हाडलो आनी हांव तुका धाकटो रोल दिता तेका बाळ्या दवरलो म्हूण तो आनी तेका सांगिल्लें तूं जेन्ना दुसरें सिंगींग कोताय तेदोन तूं 12 बोमुड्यांव तुका जातोलें. आनी एड्रेल म्हूण एकलो आहा बोर्दाचो तो भुरगो पाद्री रोल कोतालो कांतार म्हणटा. कांतार तुका जायना बाबा तुका जात तेदो हांव सांगतलो मूड म्हूण. मागीर सर हांयें म्हणून मूड म्हळें ते आजून तयार जाल ना रे बाबा तूं म्युजीक क्लासी वस आनी कितें तूं जातलो. आयज तो व्हड मेसरी जालो हाल तो हांव कांतार म्हणटा सर तूं हे नोट्स रॉंग म्हणटा हांव म्हणटा म्हाका सांगतलो इतले कित्याक आतां आमी सिंगिंगाक गेले न्हू तेदो कोटाय आत नोट्स आतां रोकडे दोताय न्हू कोमके कोट सर तुगे रॉंग आहा हांव म्हणटाय आत कोटा आमगे कितू वीक सिंगींग आहा तें. सो हांव नातूर आहलो न्हू बाय बेश्टें ओवर होल्ड म्हण जायना नातूर. ओके आत भुरगे शिकोन येयलो हय तेंचे बरें शिकपा जाय आमी पूण आमगे थोडे मनीस मानून घेयनाय मानून घेयनाय तेका लागून अशें वयताय फाटल्यान वयताय मुखार वचपाक फाटल्यान वयताय. ओके मिनिमम हाजेरूच तुका अप्रोच विचारूंक सोदता जावं तूं एक पयलोच डायरेक्टर जाणें भुरग्यांचो तियात्र पयलोच आमच्या माचेर खेळयलो आनी तो तियात्र एकदम म्हाका दिसता लोकांनी मानून घेतलेलो आनी तातूंतले जे कलाकार आसले एकदम तांणी वेगळ्योच एक भुमिका केलेली आनी तेन्ना सावन तुवें चिल्ड्रन तियात्र बरोवपाक सुरवात दिली. सो हाच्या आनी मागीर हाच्या भायर कितले तुवें जावं तियात्र बरयले जावं भुरग्यांचे भुरग्यां हांयें आनी एक 3 शो बरयल्ले हय दुसरो शो बरयल्लो ते केल्ले 30 सुमार शोज केल्ले मागीर आनी कॉम्पिटिशनां शो बरयल्ले. सो कितें जाता भुरग्यांगे शिकोवपूय पिड्यार करूंक जायना न्हू. सो तेका लागून हांयें तेंगे फॅमिलीकूय इंटरॅप करूं नाय भुरग्यांकूय इंटरॅप करूं नाय बट तुमकां टॅलंट आहा तुमी केन्ना काबार जावपा ना तुमी शिकाय मागीर येय स्टेज. कित्याक चिंतलें तुवें आपूण भुरग्यांक हाडटलो म्हण पालकार कित्याक हांव एज अ चायल्ड आर्टिस्ट असो येयलो म्हाकाय तेदो दिसतालें कोणागे शेवत तेदो आनी आमगे शेव मुगे शेव चोवप आसलो मुखार स्टेजी पोंता बसोन वयर तींग पायला तेजे वयर बसोन आनी ती आतां हांव अशें करून केदो जातलो आनी अरे भुरग्यांक तशें एम आसतलें अशें करून म्हाका तें चिंतप येयलें. आनी आतां हांव म्हाका क्लीक जालें म्हूण हांव म्हाका कोण कोण वताय त्या भायर ते म्हज्या पूण भर टॅलंट आहा आसतलीत पूण त्या भायर येवपा पावलें. सो ते तयार जावं दी म्हूण हांयें हाडलें आनी आयज पासून जाय त्या भुरग्यां दिसती पडटाय. आनी एक मुको एक जबाबदारी दिल्लो ती टॉनी डायसन जेन्ना तो भुरग्यांक शेव बरयलो तेदोणा मातशें तेंकां मातशें ट्रेन कर रे आनी कितें ते टायमार हांव तेंकां शिकोवपाक वयतालो एक्टींग बा आनी म्हज बारा बाब हॉलिडेजां म्हज बारा हाटल्यान बसोन येतालो येदो असो पूण तेगे एम आसो ना ती आत नाचलो म्हूण आपूण अशें करून सुटकेस घेवन ब्रीफ केस घेवन वयतो म्हणटालो ऑफिसां. आनी जेन्ना एक तो फ्रँकी म्हणटा आमगेलो आतां सिंगर आमगेलो ड्रामापूरचो बरो भुरगो सिंगर प्लेयरूय तो एक 2 रिहर्सलां येवं ना आनी ताका अशें करून कदलाचेर बसपाचो आर जालोलो तो टॉनी कितें म्हणपालो ताका बसय रे बेसो आनी आपूण कोत म्हणपालो आहलो रोल बाब हे आनी कितें काम म्हणलें हो तियात्र नाचपाना म्हणटालो आनी हे आतां अशें कशें. ओके टॉनी डायसान तेका एक पोस्ट मॅना एंट्री दिल्ली तुमकां केन्ना युट्यूबाचेर तेगे शो चोवपाक गेल्यार मेळटा. सो तेदोसोन तेगे टॅलंट भायर सरलें म्हणजे तो आनी कोण जाता म्हणटालो तो तियात्र उलो आत हेजे मुखार कोतलो आजून कामां पासून जालें ना म्हणटा ते भाशेन म्हळ्यार जातलें कामाचें. ओके दुसरे सुवातेन तुका विचारूंक सोदता तियात्रिस्ट तुजो जावं जावन तुजो पूत तियात्रिस्ट जालो पूण केन्ना तुका गमलें की तेज्या आंगान मिमिक्री करपाची आर्ट आहा म्हणून मिमिक्री न्हू बाय म्हाका कांय खबर आसो ना तेगेली
खरें हें एक म्हाका हांव त्या दिसा म्हाका इसो खुशालकाय भोगोली हांव आनी बाब दोगां एक कडेन एक सिंद्रेचेर न्हिदताले आनी तेका म्हजे हेजे हात दोन न्हिदपा दाडा तुका पण मातशें दोन कितें कोण दाखयता हांव चादर बा दोगांय घेवन म्हणल्यार कितें येस कोण वय इस काळपा लागलो कोण कोण आले चोय हांव जाताय जाल्यार हांवें म्हणलें वय मरे बाबा जाताय मरे आनी ही टॅलंट चोयल तेगेली मिमिक्री करपाची हांवें मागीर मुगे शेवांकू तेका कोण विलियम देकुर्तोरी कोण जॉन डी सिल्वा कोण हांबर्ट कोण आनी कोण हें कोण कितें तेगे मिमिक्री करून जात तितली हांवें ते प्रेजेंट करून दाखयलें स्टेजीर आनी लोक बरो एन्जॉय जातालो सो तेका आजून कोण कोणाक कोत्तो मातशें चोयल्या बरो आहा तें तेगे न्हू देणे बाय तें म्हज्यान सांगूंक जायना मुगे बाब बरो म्हण थोडे भुरग्यां जावं तुवें सांगलां जशें पयली प्रॅक्टीस केल्या बगर कांय तुज्यान जायना पूण जितले फावटी तूं तेंकां एक फावट दाखयता पूण तरी पूण त्या भुरग्यां कडेन तें जायना कांतार म्हणपाक पूण आपली मिस्टेक केन्ना अशें मानून घेयना जाल्यार असले कलाकारांनी जावं कितें करपाक जाय जावं जावं कांताराच्या हितून जावं एक्टींगे हितून जावं कांतारा म्हणटा बट मे बी बिकॉज ऑफ द्या पीच ओर कित्याक लागून पूण तांचे ते फुडें वचपाक शकना ते मनशांनी मानून घेयना न्हू मानून घेवपाक जायना आतां आपल्याक आतां कितें सोल्युशन आहा तेमी विचारपाक जाय तें एक म्युजीक क्लासी वचपाक जाता म्युजीक क्लासी वचपाक जाता आतां म्हाका उमेद आहा तुका एक्टींग शिकपाचें कित्याक तुवें एक्टींग कोत्ता हांवें चोयलां तूं कला एकडेमी एक्टींग करपी कित्याक जो कला एकडेमी एक्टींग करपी म्हणजे तुमकां एक सर येता एक्टींग शिकोवपाक मुवमेंट शिकोवपाक ती तुमकां शिकोवंक मेळटाय आमकां सो म्हज्यान म्हणोन जायना हें कोण तुमगे आयकपाक जाय म्हाका तूं व्हड येता म्हणलें तुगे भयणीचो उगडो आशिल्लो म्हाका तें बरें कॉमेडियन सो एक पाटी आमकां ती धांपोन उरता तेका तें हूंय आहा थिंगसो हांव देवाको मागोता तेका भायर काड मेळ्या पूण म्हणटा टॅलंट आनी मेळटली मेळटली आतां हांव कित्याक हांवें तुका कित्याक हें केलां हांवें तुको पासून म्हज्यान एक्टींग शिवा कित्याक तूं कला एकडेमी जाय तें शेव नाचिलां सो तेका लागून हांवें तें उतर म्हणलां कित्याक तुको म्हज्यान शिकोवन जाता हांवें मुगे चेड्या पासून सांगलेलें बाबा थिंग पयशे मेळनाय तो एक पार्ट रावंडा गेल्लो दाडा वचपा त्रास जाताय आनी कितें रिहर्सल तेंगे चड हांवें म्हणलें तूं वस रे बाबा आमी लॉस जाल्यार कोता येता नो प्रोब्लम तुका कितेंय तरी शिकोवं मेळटा वय म्हणटा दाडा शिकोवं मेळटा पूण त्रास आहाय वय पूण आयज काल आतां बाबा कडेन म्हज्यान तेज्यान म्हाका शिकोवपाक जाता थोडे एक्टींग सो आमी ती हय एक्टपाक कोण येयलोलें न्हू आतां जेन्ना ऑडियन्स आसा आवय हांव तें चलना उडी मारता तें आनी कितें तो टायम उरना तो टायम गेलो म्हणून आमी बोवाड मारताय तूं आहा हिंगा आगो बाय तुका जा बाय कशें आहा अशें म्हळ्यार जात न्हू हे तूं हूंय आलो गो हें आजून चलता ते हें कित्याक कोतालें पयलें तें मायक बायक व्हडलें सावंड जायनासलो व्हडल्यान बोवाड मारताले तेका लागून तें चालू आसलो तें आजून चालू आसा सो हें एवॉयड करपाक जाय आनी जें शिको जाय आनी आमगे शिकलो न्हय आनी तें शिको जाय म्हूण हांव हांव जाल्यार म्हणटा मी म्हाज्यो जायतें तियात्रा वयर आमी उलयली पूण तुज्या युट्यूब चॅनला वयर आमी आतां केन्ना आजून उलोवंक ना ओके सो जायतीं कांतरां तुवें घातलीं ओके आजून पासून चालू आसा हय चालू आहाय बाय फाटी बरो टायम गेलो म्हाका आफ्टर 9 मंथ हांवें सोंग गायलें तें म्हाका फ्रेंड्स म्हणपाक लागले कित्याक आतां डिफिकल्टी जाय न्हू एक कांतार तयार करतलो जाल्यार तेका पयशेय जाय आनी मागीर आतां एक एकलो सोलो म्हूण म्हणटरी ती आतां थोड्या लोकांक डायजेस्ट जाय न्ही सो तेंचे लोकेशन हिंग उबो रावलो म्हणलें आनी युट्यूबार गायलें समथींग डिफरंट जाय म्हणटाय तें सो डिफरंट जाय म्हणटरी हांवें डिफरंट दिवपाक जाय ती ट्राय केली आनी एक डायरेक्ट चांद्रा म्हूण तें म्हाका कांय न्हू अशें काडपाक इतू इजी कांतार हांवें काडलें तें हीट जालें आनी तितू म्हाका बायेन सपोर्ट केल्लो आनी तें ब्लॅडविना गे बाबा गे चॅनलाचे सो इवन टेस्ट चोय म्हाका तेंच चिंतोन हांव हांसपा लागलो आनी तें कांतार हीट जालें बरें पूण आमगे बाय हॅप्पी जावना बाय सगळे एप्रिशिएट करपाक लागले तेका डॅन्सींग सिंगींग पूण तेका तेरो आसतो जाय तशें मेळना म्हूण तें म्हजे बरें उलयतालें हांवें म्हणलें तुगे लेवल काडपाक आम पयशे जाय ते मोडूं जाय बाय तितू पयशे नाय तेका लागोन तें येयना सो तेगे लायकींग जायना म्हणटरी तें येयना जाय ती ट्राय केली ब्लॅडविनान ट्राय केली बट येतोलें आमी तयार कोताय तेका बट तेगे टेस्ट तुका सांगलें तेणें म्हाका रिजेक्ट केलो आहा सो तेसो हांव उरपा ना कित्याक म्हाकाय चॅलेंज हांवूय चॅलेंजीच ओके तेगेलो धाडा न्हू हांव ओके
तुझे अपकमिंग प्रोजेक्ट कितें जावं कितें आहा येवपाचें न्ही आतां मुगे हांवें ओल्ड प्रोजेक्ट केलो आहा आनी तितून इसकोन चिटकोन उलो आहा जालीं 5 वर्सां सुमार जायत येयली ओल्ड मुवी केलो हांवें धटी गेम म्हण ओके सो तितून भरपूर पयस गायलो हांवें ओल्ड लायक आतां आमी नाचूया कुपासार मुवी काडून त्या लेवलाचे आतां आमगे एक्टींग केलो तें जायत विचारिताय जावं लुईस बच्चन तो केदो येता हांवें म्हणे उरलां काम तिंगाय पयशांच्यो अडचण्यो सो आत सद्या सगळें जालो आहा आत थोडे काम उलो आहा लाखांचे तें म्हणजे एमाउंट सो हांव म्हाका ते पयशां उलोवपाकू नाका म्हाका हांव केदो उलयतलो जेन्ना लोकांक लायक केलें म्हणटा उलयतलो लायक केलें नाल्यार पयशां उलोवन फायदो ना इतले हितू पयशे म्हळ्यार म्हण ना ते बोपके फोडपा नाका म्हाका सो हे मुवी म्हगे येतोली आनी ऑन द वे आतां हे सिट्युएशन काबार जाता ओके निमणे सुवातेर तुजो संदेश आमच्या ऑडियन्साक कितें जावं कितें सांगूंक दिसता जें उरलां भितर तें तुका भायर काडपाक दिसता मुगे इतलें म्हण भुरग्यांनी येवपा जाय हे फिल्डा मुखार हांव जायते पाटी अशें करून देवाचें शीण कोतालो म्हणजे हे फिल्ड म्हाका कित्याक दिलें आनी कितें दुसरे आटी दुसरे ट्रॅका म्हाका कित्याक व्हरूं ना हांवें कांय हें केलें ना कांय जोडूंक पावलां बट मानी सगळें मनी इज नॉट एवरीथींग म्हणटा ते भाशेन म्हाका हांवें पयस सद्या ह्या फिल्डां येन आख्खे गाल्फ भोंवलां यू के टूर केले फ्री ऑफ कॉस्ट आतां लोक लाखान पयशे म्हळ्यार पासून पावनाय बट हांव फ्री लायक विजा बाग कोण ते आमगेले ऑर्गनायजरान काण हांव हे भाशेन यू के टुरा 13-14 times पावलो लोक बाड एकू पाट पावनाय जायते आमगे तियात दीस कॉस्ट केलोले ते उलो आहाय ते पावपा जाय मुगे मागणें हांव सोदां हांव यू के पावलोले पाटी आमगे ऑर्गनायजरां कडेन उलयतां तिंगा आमगे भाव आहाय जाय ते तियात वताय ऑर्गनायज कोताय त्या भावांक हांव उलयलां की कोण पावल न्हय ते पावचे आनी तेंकां वचे म्हाका वच म्हण हांवें चोयलां सो मुगे एम तशी आनी तेंकां पावयचे कित्याक मुगे एक उमेद आसलोली हांव पयल पाट हांव यू के वयता तोणा टॉमिंगे शॉ म्हाका रिजेक्ट पडलें आनी तिंग कितें जालें रिजेक्ट पड मू कांय ना हांव पड तेंगे काम हांव करूं भोंवतालो हे एजंटा मेळपा ते एजंटा आनी हांव उलो आनी हांव आतां सफोकेट जाता आनी तीं वयताय आतां तीं वचपाक गेलीं आनी हांव एकलो उलो आनी हांव एकलो फुगा जायन रोटां सारको रोटां रोटां आनी तीं विचारता कितें जालां कांय ना कांय ना कांय ना कोण मागीर कितें जालें तें ऑल ऑफ अ सडन एक शेव जालो दुसरे शेव आहा ते म्हाका काडले अशें करून उलोवन तेमी आनी हांव पावलो थिंगा बरें चलें जीव एटलीस्ट एंट्री मुगे एक चॅलेंज आसलोली हांव हे फिल्डां मिनीन मारियो म्हणटाय तेणें जायतो वावर केला आनी लोकांकूय खबर आहा हें बोपके सांगपा नाका सो म्हाका हुक्या पावपा जाय आसलोलें पयशे म्हण न्हू मुगेले आनी हांव हुक्याचो पावलो आतां हांव पयशे म्हण वचपी म्हाका प्रोब्लम ना सो तुमकां तुमी पावतली हे फिल्ड येशें तेश न्हू आतां तुमी सिंगिंगा येयले तुमी जायती टॅलंट आहा आनी ती टॅलंट दाखोवया आनी अशें करून लोकांनी कांतरां चड म्हणून वचना काय तुमगे म्हणटे म्हणजे हे तुमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळटा जाल्यार आपूण कंपोज केलां हें उतर येवपा जाय आनी येतोलें तुमकां जाता तूं लोकांगे म्हणून जाता जाल्यार तुमकां तुमगे काण कित्याक म्हणून जायना हें चिताय सो दुसऱ्या इमिटेट कोताय आमी दुसऱ्या तर इमिटेट करपा जाता तुवें तुगे भितर गूण चोयला तूं केसो गूण आहा तो ते इमिटेट कर तेज्या वन पावरफूल गूण तूक आहा म्हूण तूं इसरोला मुगे बा म्हजे भयणी तुमी हें काडय भायर काडय आनी म्हज केन्ना उगडास करतली हें मिनीन मार येवन सांगलो म्हूण मुगे एक ल्हानशीं उतरां मातशें गांठी मांदुरे कानांक घे ओके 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 थँक्यू सो मच मिनीन मारियो ही दोन उतरां तुवें आमकां सांगली आनी आयज तुजो वेळ आमकां दिलो आनी आमकां एक संदी दिली तुजो एक तुजी एकदां ल्हानशी मुलाखत घेवपाक ताका लागून काळजांतून आमची आख्खी टीप आमी तुजे आभारी आनी थँक्यू सो मच तुजो मोलादीक वेळ आमच्या खातीर भेटला चड देव बरें करून एक सो एक दिलो हारा ओके सगळ्यांक तुमकां आमची आयची ही कार्यावळ पळयतल्यांक चडांत चड देव बरें करून पडत रावात गोवन म्युझिक वायब्रंट रांदलेले सोदता केलेले उत्ता सोज मोडी मेवता नियाळ केल्यार सगळो तुगडास कोत्तात बरो वावर तूं करून गेल्यार पूण चडशे पावटी वावर वाकांटात वावुरपी मोरो जाल्यार
बरें जावपाचें जीव आसताना उडवीक सांगोन दिल्यार।